नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक पांय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांवली पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कसलेय पावल उबारच्या पयलीं न्यायालयाची परवानगी घेवप सक्तीचें. उच्च न्यायालयाचो सरकार आनी संबंधित कॅसिनो कंपनीक आदेश. फुडली सुनावणी 6 जुलयाक. पणजे मळ्यात मेल्ल्या अवस्थेत सापडिल्ल्या नुस्त्याविशीं उच्च न्यायालयाची जाली सुनावणी. मांडवी न्हंयच्या उदकाचो दर्जो तपासून जुनाच्या पयल्या सप्तकात सादर करचो अहवाल. न्यायालयाचो प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक आदेश. पणजे वाठारात सर्वसाधारण पार्किंगेत टॅक्सी उबी करपाक बंदी. शारांत वाडपी येरादारीचे कोयणेचेर नियंत्रण हाडपा खातीर सरकारान घेतला निर्णय. थळाव्यांक आनी पर्यटकांक ह्या निर्णयाक लागून मेळटलो दिलासो. गोंय मानवी हक्क आयोगान केल्या बरी कामगिरी. 2025-26 ह्या वर्सा 165 प्रकरणां काडल्या निकालात. जाल्यार 21 प्रकरणां आसा प्रलंबीत. खण वेवसायाचेर आदारून आशिल्ल्या जुडास क्वाड्रोसान आपली परिस्थिती बदलून एक यशस्वी भाजीपालो शेतकार म्हणून वळख केल्या तयार. फकत सरकारान आमकां तांत्रीक मळार करचो सपोर्ट. शेतकाराचे गाराणे. गोंयांत 7 आनी 8 मेक पडपाचो आसा वादळी वाऱ्या सयत पावस. हवामान खात्यान उक्तायला 2 दीस पावसाचो येल्लो अलर्ट. आता पळयात खबरो विस्तारान. मांडवी न्हंयत नवी कॅसिनोची बोट हाडपा विशीं उच्च न्यायालयान महत्वपूर्ण निर्णय दिला. सरकार आनी संबंधित कॅसिनो कंपनीन खंयचे पावल उबारच्या पयलीं न्यायालयाची परवानगी घेवप सक्तीचें आशिल्ल्याचें उच्च न्यायालयान स्पश्ट केलां. तशेंच ही नवी कॅसिनोची बोट सध्या मुरगांव बंदरात आसून तिका अजून गरजेचें सर्वेयर प्रमाणपत्र मेळूंक नाशिल्ल्याचें कंपनीन सांगलां. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 6 जुलयाक जातली. पणजे मळ्यात मेल्ल्या अवस्थेत कांय दिसां पयलीं नुस्तें दिसून आयिल्लें. ह्या प्रकरणाची दखल घेत उच्च न्यायालयान स्वता दाखल केल्ल्या जनहीत याचिकेचो विस्तार केला. मांडवी न्हंयच्या उदकाचो दर्जो आनी प्रमाण हे विशीं अभ्यास करपाचे निर्देश न्यायालयान गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक दिल्या. हे संबंधीचो अहवाल जुनाच्या पयल्या सप्तका मेरेन सादर करप सक्तीचें आसा अशें कळटा. बुधवारा हे विशीं सुनावणी जाली. पणजे शारांत वाडपी येरादारीचे कोयणेचेर नियंत्रण हाडपा खातीर सरकारान महत्वाचो निर्णय घेतला. शारांत सादारण पार्किंगेच्या सुवातेचेर टॅक्सी पार्क करपाक बंदी घाल्या. हे खातीर थळावे आनी पर्यटकांक थोडो दिलासो मेळपाची शक्यताय आसा. ह्या निर्णयाक लागून टॅक्सी फकत निश्चित केल्ल्या पार्किंगेच्या सुवातेचेरूच पार्क करपाक मेळटल्यो. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकित यादव हांणी येरादारी विभागाच्या शिफारसी वेल्यान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्या. पणजे ही गोंयची राजधानी आशिल्ल्यान हांगा दिसभर मोठ्या प्रमाणात गाडयांची यो वच सुरू आसता. ऑफ स्ट्रीट पार्किंगेचो उणाव आशिल्ल्यान कितल्योश्योच गाडयो रस्त्या कुशीक पार्क करतात. ते खातीर रस्त्याची रुंदी कमी जावन येरादारीची कोयडी निर्माण जाता. आतां सरकारान काडिल्ल्या नव्या नेमा प्रमाण पर्यटक टॅक्सी फकत पार्किंग सुवातेरूच पार्क करपाक मेळटली. प्रवाशांक पिकअप वा ड्रॉप करतना फकत 3 मिनटां वयर टॅक्सी थांबोवन रावपाक मेळचें ना. हे विशीं जिल्लोधिकाऱ्यान येरादारी पुलीस, RTO आनी पणजे महानगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. महापालिकेन ह्या निर्णयाक तेंको दिला. पणजेंतल्या जनरल जाग्यांचेर टॅक्सी किंवा ह्यो ट्युरिस्ट व्हेहिकल पार्क करच्यो न्हू असो आदेश जिल्लो अधिकाऱ्यान येरादारी पुलिशेक तशेंच CCPक दिलेलो आसा. हांच्या बरोबर सल्लामसलत केल्या उपरांत असो हो निर्णय घेतिल्लो आसा. पणजेंतली येरादारीची गचमुड्डी हाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर हो म्हत्वपूर्ण असो निवाडो घेतलेलो आसा. जेणे करून ह्यो ज्यो टॅक्सीज किंवा ट्युरिस्ट व्हेहिकल आसता त्यो पार्क केल्यो वता आनी त्या पार्किंगे खातीर हेर गाडयो ज्यो आसता प्रायवेट तांकां गाडयो पार्क करपाक मेळना. आनी त्याच बरोबर व्हडल्यो ट्रॅफीक जॅम
पणजे शारांत उप्रासता आनी हेचेरूच ह्या ट्राफिकेचेर नियंत्रण हाडपा खातीर हो सद्या असो महत्वाचो असो निर्णय घेतिल्लो आसा. जाल्यार टॅक्सी ज्यो आसात किंवा ट्युरिस्ट व्हेहिकल आसात तांच्यांनी गाडयो खंय पार्क करच्यो जाल्यार मिरामार, आल्तीन, पाट्यार, KTC बस स्टँड किंवा जे मल्टीपर्पज पार्किंग बांदिल्ले आसा अशा जाग्यांचेर ह्यो टॅक्सी पार्किंग करप अनिवार्य आसा. जर हेर जाग्यांचेर आमकां म्हणजे जनरल जाग्यांचेर ह्यो टॅक्सी पार्क करतना दिसल्यो जाल्यार तांकां दंड घातलो वतलो. आजुनूय कांय टॅक्सीज ज्यो आसा त्यो आमकां भरपूर प्रमाणांत ह्या जनरल जाग्यांचेर पार्क केल्ल्यो पळोवपाक मेळटा. जाल्यार जे वेवसायीक आसा हॉटेल उद्देग करपी अशे जे लोक आसात तांच्या कडेन आमी सद्या जाणून घेवया की सद्या जो आदेश जारी केला तेचेर तेंचे कितें मत आसा ते आतां पार्किंग बीन खंय करप ना टॅक्सींक खातीर असो आतां आदेश दिलेलो आसा जिल्लो अधिकाऱ्यान. सो हेचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पणजेन तर दिसना, कित्याक पणजेन इतली जागो कमी जाला, वचात थंय पळयतात थंय जागो कमी आहा. कित्याक पार्किंग ही उरलेलीच ना, सगळे आसा ते प्रायवेटूय लायता, टॅक्सी लायता. आतां कितें म्हणून समजपाचें आमी तें कळना आमकां. आमची गाडी येयली जाल्यार आमी प्रायवेट येयली जाल्यार प्रायवेटाक मेळना. ह्यो आतां टॅक्सी गाडयो आहा, टॅक्सी गाडयो लागता पार्किंगाक. हॉटेल वेवसायिकांनी हें म्हटलां की आतां हॉटेलां बीन कोणाची आहा पळय तेंच्या भायर ते पार्क करून दवरता मागीर तांकां जे कोण गिरायक बीन येता पळय ते रावना म्हणटा भायर. हॉटेल हें कशें आहा, पयलींच तेंच्यांनी हें करूंक आसलें, तेन्ना पार्किंग दवरूंक जायनासलें हॉटेला कडेन. जाल्यार ते हॉटेलां चलतली आसली. जर सगळीच पार्किंग दवरली, आयज जागोच ना मनशांक हॉटेलां जाल्या, पार्किंग खंय आहा. पण हो आदेश जो आसा न्हू ती ह्या हांगासरल्या पार्किंगची समस्या सोडपाचे आदेश न्हू. हे फक्त 10% जातली. आतां हांगासर 2-3 ऑफिसां आसा, ती ऑफिसां आसा पळय रेंट ए कार दिवपी आसा आनी स्कुटर दिवपी आसा पळय. आतां तुमी कॅमेरा घडोवन सगळ्याक पळयात की सगळ्यो तेंच्यो रेंट ए कार आनी हें आसा. हेज्या शिवाय मोठी समस्या हांगासर आसा. जे पळय ह्या ऑफिसांनी काम करता तांकां एक सरकारान फेसिलिटी दिले 1000चो पास दिवपाचो आनी तेंच्यांनी म्हयनोभर गाडी 24 तास लावंक ते शकता. आतां तितून आनी एक समस्या कितें आसा, हे जे पळय पास दिल्या न्हू तितून हे लोक चिंबलाचे खास करून एक आसा विशिश्ट समाजाचे लोक आसा पळय तेंच्योय हांगासर टॅक्सी आसा. पण त्यो टॅक्सी आसा कितें येलो नंबर प्लेट ना तेंची प्रायवेट गाडयेचे आसा. ते 1000चो पास काडटा आनी ते सकाळच्यान सांज पर्यंत ते ब्लॉक करून आसा. कारण जेका खरें काम आसता न्हू ताका गाडी हांगा पार्क करूंक गावना. सध्या तरी हो जो आदेश दिलेलो आसा की जनरल जाग्यांचेर टॅक्सी पार्क करप ना ताचेर तांच्यांनी समाधान उक्तेल्लें आसा. कॅमेरामॅन हिरण्येश आराडकरा सयत हांव गौरीश परबामणकर, पैद्राबाद, गोमंतक TV. गोंय मानवी हक्क आयोगान 2025-26 ह्या वर्सा व्हड येस मेळयला. हालींच आयोगान सादर केल्ल्या 14व्या वर्सुकी अहवाला प्रमाण ह्या वर्सा वट्ट 165 प्रकरणां निकालाक काडल्या. फकत 21 प्रकरणां प्रलंबीत आसा. उल्लेखनीय म्हळ्यार प्रलंबीत प्रकरणांचो 74% उणाव जाला. जाल्यार बळी पडिल्ल्यांक 11 लाख रुपयाची अर्थीक लुकसाण भरपाय दिल्या. आयोगाच्या ह्या कामगिरीक लागून कागाळी निवारण प्रक्रियेक गती मेळिल्ल्याचें स्पश्ट दिसून येता. गोंय मानवी हक्क आयोगान 2025 ते 26 वर्सा व्हड येस मेळयलां. आयोगान सादर केल्ल्या अहवाला प्रमाण ह्या वर्सा वट्ट 165 प्रकरणां निकालाक काडला. फकत 21 प्रकरणां प्रलंबीत आसा. सरकारान 1 एप्रिल 2025 ते 31 मार्च 2026 ह्या वर्सा खातीर आयोगाक 452.55 लाख रुपया अनुदान दिल्ले. तातूंतल्यान 327.65 लाख रुपया जनजागृताय कार्यावळीक आनी प्रशासकीय कामां खातीर निधीचो वापर केला. मानवी हक्क संरक्षण कायद्या खाला आयोगान अंदू म्हत्वाची जापसालदारक्यो पुराय केल्यात. लोकांच्यो मानवी हक्काचें उल्लंघन केल्ल्याच्यो कागाळी तपासल्यो. तशेंच जेल आनी हेर संस्थांक भेट दिवन कैद्यांची स्थितीय पळयली. हाचे वांगडाच आयोगान मानवी हक्का विशीं लोकांक जागृताय निर्माण करपाचेरूय खाशेलो भर दिला. आयोगा कडेन कागाळ कशी करप? मानवी हक्क आयोगा कडेन कागाळ करपाची प्रक्रिया सामकी सोपी आनी फुकट आसा. नागरिकांनी स्वता पोस्ट वा ईमेलांतल्यान कागाळ दाखल करूं येता. आयोगाक न्यायालया सारकेच अधिकार आशिल्ल्यान गवाय घेवपाक, कागदपत्रां आनी पुराव्याची तपासणी करपाक अधिकार आसा. दोन 2025 ते 2026 वर्सांतली प्रकरणांची आंकडेवारी. 1 एप्रिल 2025 वर्सा 81 प्रकरणां प्रलंबीत.
2025 ते 26 ह्या वर्सा 105 नवीन प्रकरणां नोंद केली, जाल्यार ह्या वर्सा वट्ट 165 प्रकरणां निकालाक काडला. 31 मार्च 2026 मेरेन 21 प्रकरणां प्रलंबीत आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. साश्टी तालुक्याची एक प्रेरणादायक काणी. खण व्यवसायाचेर आदारून आशिल्ल्या जुडास क्वाड्रोसान आपली परिस्थिती बदलून एक यशस्वी भाजीपालो शेतकार म्हणून एक नवी वळख तयार केल्या. कष्ट, निश्चय आणि योग्य नियोजन हांच्या आदारान ताणें शेतकामात यश मेळयलां आणि हेरांक यशाचे मंत्र दिला. पळोवया हो खाशेलो रिपोर्ट. एका वेळार खण व्यवसायाचेर आदारून आशिल्लो साश्टीचो जुडास कॉर्दोस खण उद्देगाच्या उतार चढावाक लागून शेतवाडी कडेन वचपाचें थारायलें. सुरवेक जायत्या अडचणींक तोंड दिवन ताणें भाजयेची लागवड करपाक सुरवात केली. आयज ताच्या शेतात तरेकवार भाजयांची लागवड जातात. आधुनीक शेतकीय तंत्रगिन्यानाचो वापर, योग्य नियोजन आनी सेगीत केल्ल्या कश्टाक लागून ताका बरी येणावळी मेळ्ळ्या. शेतकार जुडास कॉर्दोसाचो हो प्रवास जायत्या जाणांक प्रेरणादायक आसा. बदलत्या परिस्थितीत नवे मार्ग सोदून काडून यश कशें मेळूं येता हाची तो एक जिवीदेख. मात तंत्रीक येवजण्या बाबतींत सरकारान कितें तरी सपोर्ट करचो अशी मागणी शेतकार जुडासान केला. हांव हें फार्मींग स्टार्ट केलें जेन्ना हांव पयलीं मायनींग आहलो आनी जेन्ना मायनींग बंद जालें 2012 तेन्नाच्यान हांवें मायनींग स्टार्ट केलें, एग्रीकल्चर स्टार्ट केलें. आतां हितून हांव पयलीं थोडें रोयल्लें, आतां फूल आमगे प्लॉट 5500 आहा, फूल प्लॉट रोयता आनी तितून आमी चडशे भेंडे घाताय, कुकुंबर, क्लास्टर बीन, मागीर बॉटल गोट, मोस्टली चड चिली घाता हांव. आनी हें सगळें काडून आमी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान दिताय. पर डे 80 हांव भेंड थोडे आहाय म्हगेले 80 पर डे काडनाय आमी, ऑल्टरनेट डेसा काडटाय. ऑलमोस्ट 70-80 तेश कोन येता. पूण चिली हांवें सद्या चिली पयलीं भाशेन ना, पयलीं 2019 बी भरपूर जाताली, आतां ते भाशेन जायना, प्रोडक्शन लेस जालां. पूण तरी आसतना हांवें सद्या 2 टन दिल्या चिली हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान. आनी पयलीं पासून कुकुंबर चड जातालें, हांवें ऑलमोस्ट 200-180 पासून दिलां पर ऑल्टरनेट डेज. आतां मातशें ह्या वर्साक ते म्हणटा गोरमे चड आसल्यान मातशें आमगे हें देंवलां आनी झाड मरों लागलें कुकुंबराचें. चिलीक सध्या तुका प्रॉब्लम कितें जाता? चिली खूब जाण कमी केले अशें म्हणटा. चिली खुबशी कमी जाल्या आनी म्हाका दिसता चडशे जाण आमगे हितून सालसेटान चिली रोयनाय. तितून 2 रिजन आहाय. एक म्हळ्यार आतां तुमी ती चोयल्या ती चिली मोत्ता एक जालो, आनी दुसरें आमकां चिलीली रेट कमी आहा, 42 आहा कम्पेर्ड टू भेंडी 50 आहा आनी चिली 42 आहा. इवन क्लास्टर बिना पासून 50 आहा, पूण चिली एकाकू रेट कमी आहा. सो आमी सदां एक डिमांड केला, आमगे ही रेट आहा न्ही ही 5 वर्सांली रेट पयलींची, ती आतां रेट हेंको रिवायज करची म्हण. आनी आमी कितें आहा तितलें आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर तेका दिलो आहा. मागीर ते आजचो एक केदो कोताय ते एग्रीकल्चरांतल्यान आतां पयलीं बेनिफीट आहलें ते तुका आमकां हें बी दिताले, कितें सारें बिरें दिताले, आनीक 90% सबसिडी आहली. आतां ती मातशी कमी केल्या. एक मिशनरी बी घेतो जाय तो पावर टिलर जावं कितें घेता जाल्यार ती मातशी कमी केल्या. आतां तुगे मेन मागणी आहा ती हॉर्टिकल्चरान मातसो प्रायस जो आसा तो रिव्यू करतो. हय, रिवायज करता. 5 वर्सां पयलीं आहलो तो आतां रिवायज करता आनी सगळे फार्मरांक एक बेनिफीट मेळचो म्हूण. आयचोय चिली मोत्त म्हणटाय शेतकार चिली रोयनाय, भेंडे एकू हाडटाय, तो हॉर्टिकल्चरा कडेन कंट्रोल करूंक जायना. चोवपा हांव म्हाका चोयल्या कॉटिंगा तेका लागून तेणी तर एक बरो एक्सपर्ट दवरलो, हेजे कंट्रोल करून थोडी चिली रोयली, थोडे भेंड रोयले, थोडे हें क्लास्टर बीन रोयले, आनी कितें रोयले, सगळें तर बॅलन्स जाल जाय तूं तेंकाय बरें पडटलें. आनी गोंयांत सगळ्यांक म्हाका सदां बरी भाजी मेळटली खावपाक. आनी दुसरी वस्त हांव आनीक सांगूंक सोदतां, 99% गोंयकार प्रिजर्वेटीव म्हणटी खानाय. हांव धाकलो एक एग्जाम्पल सांगत तुका, तांबडी भाजी बेलगांवसान येता, तूं आयज तर तांबडी भाजी काड आनी सांजची म्हळ्यार पळय ती अशें हें जाता, मोव जाता.
पूण तेंची 3 दीस पासून गोंयांत येयलो भाजी कांय जायना. सो ते प्रिझर्वेटीव खाता आमी गोंयकार कोण घालनाय प्रिझर्वेटीव. टॅक्निकली एक्सपर्ट जाय, बरे एक्सपर्ट जाय, एक्सप्लेन करपा बाबा हें कित्याक लागून वता. पोतून तें कोण पोतून तर केलें जाय तो आनी एक फावट फार्मराक येतो तकल्यान बसयलें हे भाशेन केल्यार जात म्हण तो ऑटोमॅटीक ते थोडे वस्तू चेंज करतलो. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. गोंयच्या कांय वाठारांनी बिरेस्तारा वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. हे खातीर हवामान खात्यान फुडले 2 दीस म्हळ्यार 7 आनी 8 तारखेक येल्लो अलर्ट जारी केला. ह्या दिसांनी तापमान चडूच आसतलें. शिवोले वाठारांतल्या 6 आस्थापनांचेर अन्न आनी वखदां प्रशासनान धाड घाली. नितळसाण नाशिल्ल्यान आनी नेमांक पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान 3 फास्ट फूड आस्थापनां आनी एक आयस्क्रीम फॅक्टरी सील केली, अशी माहिती अन्न आनी वखदां प्रशासनाचे अधिकारी रिचर्ड नरोना हांणी दिल्या. Our drive yesterday, our team carried out inspections today again in Bates area, specifically in Shiolim area. We had received few inputs that Tarir, that area where a few of these fast foods were running without a permission. On inspecting them, we found several violations and we asked 4 premises to close down. 3 of them are fast foods and one of them is an ice manufacturer who was manufacturing ice without doing the requisite testing. A few weeks back, we had also carried out an awareness program for all the ice manufacturers and we had told them to follow the requisite norms of ensuring the test reports are done periodically and they are following the hygiene. So as a part of that, we did a verification and we had to ask this factory to close down. We've given them time to comply, failing which legal action will be taken. In addition, 2 other premises were checked. They were found in compliance. So we have just given them some minor corrective measures. This special drive will continue and will also focus on other areas in North Goa. फायन्स बीन कितें मारला आयच्या दिसा काय फायन ना, फक्त बंद करपाक लायला आमी. आणि कितल्या दिसांक बंद टेम्पररी काय आमच्या नोटिसान आमी तांकां एक 15 days टायम दिता आणि तांणी तर बेगीन केले जाल्यार वी गो एंड व्हेरीफाय. कितें ताणें वायलेशन्स केले व्हायलेशन म्हणजे दे वर नॉट द किचन्स वर नॉट क्लीन. दे वर सेव्हरल स्टोरेज व्हायलेशन. नॉनव्हेज आयटम्स तांचे सारखे दवरूंक नासलेले आणि रस्त्यार ओपन असे प्रिपेअर करतले विदाउट प्रॉपर कवरिंग. सो दीज वर द मेजर ऑब्झर्वेशन दॅट वीव सीन अँड वीव गिवन देम टाइम टू कंप्लाय. पयलीं केन्ना केल्ले तो ना, हे न्यू एरियाज म्हणून तांकां काय फायन घालूंक ना. ओन्ली ते रिपीट कोण ऑफेंडर्स आसा तांकां आमी फायन घालता. म्हापसा वेपारी संघटनेन मांडिल्ले प्रस्न 1 जून मेरेन सुटावे जातले, अशें आश्वासन आमदार जोशुआ डिसोजान दिलां. 1 जून पयलीं वेपाऱ्यांच्यो मागण्यो पुराय जातल्यो अशें आमदारान सांगलें. वेपाऱ्यांचे करारपत्र, नूतनीकरण, दुकानांचे हस्तांतरण, भाडेपट्टी वसुली आनी हेर प्रलंबीत प्रस्न सुटावे जातले म्हणून मुख्यमंत्री सावंतान मंगळारा पर्वरे जाल्ले संयुक्त बसकेत आश्वासन दिल्लें. मजगतीं हालींच संघटनेन बसकेत घेतिल्ल्या निर्णया प्रमाण संघटनेच्या अध्यक्ष पदावयल्यान जितेंद्र फळारी हाका काडून उडयल्ल्याचें कळटा. म्हापसा वेपारी संघटनेन घेवन सीएमा कडेन गेल्ले आनी जे म्हापसाचे कितें तरी इश्यू आसले ते खंय तरी सॉल्व जाला म्हणजे आयकूंक येता कितें एक्झॅक्ट हेजेर डिस्कशन जालें. आमकां दिसपाक येता की 2-3 वर्सां जालीं हे विशयाचेर चर्चा जायत आसा. पूण काल पयलेच फावटी UD मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत जो एक सिनियर मंत्री जावन आसा आमच्या सरकारान, तेका UDची जायती माहिती आसा हाव टू ऑपरेट, हाव टू फिगर आउट सम सोल्युशन्स. लोकां खातीर खंय आमी मदत करूंक शकता. जो मनीस आमदार जावचे पयलीं खूब वर्सां म्हाज्या पांय वांगडा तो एक नगरसेवक म्हणून आसलो, एक चेअरपर्सन आसलो, तोच मनीस काल त्या मिटिंगेक आसलो. आमचे ऑनरेबल मंत्री बाब विश्वजीत राणे आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी स्पश्ट करून लोकांचे विचार असले पळय, मर्चंट्साचे विचार असले ते आयकून घेवन इमिजिएट 2-3 सोल्युशनां तेंच्यांनी काडलेले आसा. डिपार्टमेंट विल पुट अप द कन्सर्न नोट along with the support of urban development minister. That will go through the cabinet process. जशें निर्णय भायर सरता तशें हांव तेजेर उत्तर दिवंक शकता, कारण आयज आतां मेरेन नथिंग
ऑफिशियली हॅज कम ऑन एनी पेपर. इट इज जस्ट अ डिस्कशन. बट जशें डिस्कशन जालें हेजे पयलीं केन्ना तशें डिस्कशन जावंक ना. हांव इतलेंच सांगता की आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट दॅट येता ते 1 जुना पयलीं हें पूर्ण काम जें आसा, हे मर्चंटाचें मागणें जें आसा तें पूर्ण जातलें म्हूण म्हाका पूर्ण कॉन्फिडन्स आसा. आनी ह्या सरकारान लोकां खातीर, आमच्या मर्चंट्सां खातीर जे कोण आपलें घर चलयता, आमचे बाजार चलयता, आनी इतलीं वर्सां म्हापसा मार्केट इज अ सेंट्रल मार्केट फॉर द इंटायर कम्युनिटी ऑफ बार्देस, बट नॉट ओन्ली बार्देस, सॉरी, द इंटायर कम्युनिटी ऑफ नॉर्थ गोवा. सगळे जाण हांगा येता. आमचे फ्रायडे मार्केट एक बरें फेमस मार्केट आसा. दीस पीपल हॅव बीन एम्बॅसिडर्स ऑफ गोवा, एम्बॅसिडर्स ऑफ दीस मार्केट. खंय तरी तांकां एक सपोर्ट दिवचें म्हण आमी फुडें सरलेले आसा. जायतो सपोर्ट MMAन आमकां दिलेलो आसा. आनी त्याच कारणां खातीर तांकां खंय तरी सरकारान तेको दिवचो म्हणून हे आमदाराचें एक मागणें आसलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन, आनी तेणें हें पूर्ण केलां आनी पूर्ण करतलो 1 जुना पयलीं. हें म्हाका फूल कॉन्फिडन्स. फाटल्या सप्तका मेरेन म्हारग आशिल्ली गांवठी तांबडी मिरसांग आतां सवाय जाल्या. दिवचलच्या बाजारात आतां गांवठी मिरसांगाचें प्रमाण वाडिल्ल्यान तिचो भाव आतां कमी जावपाक लागला. गांवठी मिरसांग सवाय जाल्ल्यान लोकांक मातशी थाकाय मेळ्ळ्या. संतुलित हवामानाक लागून अंदू गांवठी मिरसांगो समाधानकारक पिकल्यात. देखून आता बाजारात गांवठी मिरसांगाचे प्रमाण वाडपाक लागला. मिरसांगाची आवक वाडिल्ल्यान ती आता सवाय जावपाक लागल्या. दिवचलच्या फाटल्या सप्तकी बाजारात 1100 ते 1200 रुपये किलो अशे गांवठी मिरसांगाचे मोल आशिल्ले. मात आता बाजारात हीच मिरसांग किला फाटल्यान 400 रुपया सवाय जाल्या. आडवेळो पावस पडलो ना जाल्यार हीच मिरसांग आनिकूय सवाय जावपाची शक्यताय आसा. दिवचले बाजारात गांवठी मिरसांग 1100-1200 मेळत. आता हांवें ज्यो मिरच्यो घेतल्या त्यो साधारण 750 रुपया अशे किलो घेतल्या. मातसो रेट तेंचो देंवलेलो कसो दिसता. फुडें जर वत पडलें बरें जाल्यार आनिकूय ती मिरची देवपाची शक्यता आसा. मिरसांग सवाय जाल्ल्यान कशें दिसता? मिरसांग सवाय जाल्यार लोकांक मातसो दिलासो मेळ्ळो. एक 500 एकदम रुपया कमी जाले न्हू, पण लोकांनी ह्या आयज भरपूर घेतल्या अशें म्हाका जालें दिसता. आयच्या जे आठवडी बाजार आहा ताका भरपूर मिरसांग येयल्या गांवठी. हय, मिरसांग भरपूर येयल्या गांवठी, आनी लोक गांवठी मिरसांग मातशी पसंत दिता. गांवठी मिरसांग भरपूर येयल्या आयज बाजारांत, आनी दरूय मातसो कंट्रोलान आसा. गांवठी मिरसांग आता बाजारान खूब येता. आदल्या बाजारा परस आता म्हणजे फाटल्या जे बाजार जालो त्याच्या परस आता सवाय आसा आणि मागणी कशी आहा? मागणी आता बरी आसा. आनी येवपाची शक्यता आहा फुडल्या आठवड्यान बी. आनी येयली जाल्यार मातशी सवाय येतल्या न्ही. आनी पावस बी पडलो जाल्यार मागीर कमी जाता. पण म्हाका एक सांग, बाजारान गांवठी मिरसांगेक मागणी जास्त आहा का दुसरे? गांवठी चडशे लोक गांवठीच घेतात. जांबोटी बी घेतात अशी, पण गांवठी आता दिवचलच्या बाजारान खंयसून येता रे गांवठी मिरसांगो? आणि कालचो आठवडी बाजार त्यांना कमी असते. आयज खूप दिसता. आनीकूय येवंक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान तुकाराम सावंत. म्हापसा शारांत वाडपी चोरयांच्या घडणुकींचे फाटभुंयेर वाठारांत कायदो आनी सुवेवस्था अदीक घटमूट करपाची गरज आसा अशें मत म्हापशेचो आमदार जोशुआन उक्तायलें. म्हापसा वाठारांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. देखून पुलीस स्टेशनाक चड वाहनां तशेंच चड पुलीस तैनात करचे अशी मागणी तांणी केल्या. हे इशू आसा तो आयज आनी कालचो इशू न्हू. हो आतां फाटले 2-3 वर्सां हे आमी पळयत येतात. The department is very vigilant in what is happening. There has been a lot of success with हे चोर असतात तांकां खंय तरी धरपा खातीरूय जायते सक्सेस रेट स्टोरी पुलिसाची बरी आसा. वी हॅव टू इनक्रीज पेट्रोलिंग. तुम्ही सांगला तशें गाडयो कमी आसा. म्हाका दिसता डिपार्टमेंटानूय जायते गाडयो प्रोक्योर केला. आय एम अवेअर बिकॉज आमी खूब गाडयो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या हातीनसून लॉन्च जालेली आसा. देर इज अ रिक्वायरमेंट फॉर मोर व्हेकल्स. एज पर माय नॉलेज
डिपार्टमेंट हॅज मूव फॉर प्रोक्युरमेंट ऑफ मोर व्हेकल्स. सो ते जाता तितले बेगीन म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर दिवचे हें म्हाजें मागणें आसा. आनी स्टाफ जे आसता आयले फावटी आमचे म्हापशाचे स्टाफ सगळे कडेन घालता. हांव परत याद करूंक सोदता की म्हापसा इज अ कमर्शियल कॅपिटल ऑफ दीस बार्देस. वी रिक्वायर ऑल आवर स्टाफ टू रिमेन इन म्हापसा. परत आमी आमचे स्टाफ दिवन खंय तरी आमकां ह्या शहराक नुकसान जाता. ह्या शहरान सगळीं कॉलेजीस आसा, सगळीं स्कुलां आसा, सगळीं हॉस्पिटलां आसा, वेगवेगळे तरेचे हांगा कमर्शियल एक्टिविटीज आसा. आनी आख्खे बार्देसूच न्हू, पेडणेचे सुद्दां लोक हांगा येता. खंय तरी आमकां दुसरे पुलीस स्टेशनांतसून आमकां स्टाफ येवंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी जाता तितले बेगीन होम मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालचें म्हणून हांव मागणें. फुफ्फुसाच्या कॅन्सरा आड झुजांत गोंय मुखार आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. राज्यभर चालीक लायिल्ल्या AI आधारीत तपासणी उपक्रमांतल्यान आतां मेरेन 1,28,846 स्कॅन पुराय जाल्यात. तातूंत 13,000 वयर नोड्यूल सापडल्यात. तशेंच 1,968 चड धोको आशिल्ले दुयेंती सापडल्यात. एस्ट्राझेनेका आनी QRAI हांच्या सहकार्यान चालीक लायल्या ह्या उपक्रमाक लागून राज्यभरांतल्या 18 केंद्रांनी नागरिकांक फुकट तपासणी मेळ्ळ्या अशें तांणी सांगलें. साळावले धरण बांदतना 650 फॅमिलींचे स्थलांतरण केले. त्या 650 फॅमिलींक आता वट्ट 40 वर्सां उपरांत 10,000 चौखण मीटर जमीन तांच्या नावार करून दिवप चालू आशिल्ल्याचें मंत्री तशेंच सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसायान सांगलें. वेळी वाठारांत उदका पायपलायन प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घाले उपरांत मंत्री उलयलो. आम्ही जायते प्रोजेक्ट केल्ले आसा. हो प्रोजेक्ट म्हज्या गांवांत भितर जाल्लो आसा साळावलेच्या उदकांत. त्या वेळार 40 वर्सांच्या पयलीं 650 फॅमिली आयज त्यो जाल्ल्यो आसात 2,000 फॅमिलीज. They were shifted, they were relocated. They had to give up their campus, they had to give up their families, their houses, their properties. They shifted to another place 10-15 kilometers away in the jungle. Even then, त्यांना कोणीच केन्नाय कंप्लेन केली ना. म्हणून आयज आमचे सगळे हाफ ऑफ दी गोवा इज फेड बाय सेलावलीम. And we must thank all the Selawalim people. जाणी आपली घरादारां, आपली भाटां बेसां, आपली टेम्पल्स, आपले कुरीस, आपले इगोर्जो हे सगळे सोडून ते दुसरे कोण सरकारान दिता ती. कोण शाळेत रावलो, कोण स्कुलांत. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.